राज्यात काल पडिल्ल्या पावसान आणि खर वाऱ्याक लागून चडशा वाठारांनी झाडां पडपाच्यो घडणुको उक्ताडार येत आसात। आफ्रामेंत वाडो वेल्ला काणका वाठारांत 2 घरांचेर वड आणि माड कोसळ्ळो, जाका लागून घराचें लुकसाण जाला। पळयात। ती एक सुमार वड पडलो आणि आमच्या घराचे तेजेर तेकाच कनेक्ट जावन ची जाल्ली। चीचे कनेक्ट जावन माड दोनूय म्हणला, एक माड आमच्या घरार पडलो आणि आमचे असे डॅमेज झाले। ते मातशें गव्हर्मेंटान नाजाल्यार पंचायतीन मातशें एक्शन घेवपाची अशें दिसता म्हाका। अशें बेगितल्या बेगीन मातशें एक रोडूय क्लीन करपा जाय आनी आमचें कितें आहा तें मातशें क्लीन करून दिवपाचें। तो कितकें नुकसान जालें अशें? मोर दॅन जातलें 5-6 हजार काय जातलें लुकसाण। रातचो कामासून 1:30 सुमार येयलेलो, 2:30 त्याच्या पयलीं दिसता ते 1:30 सुमार एकाक झाड पडलें ते वडाचे आमच्या घरा फाटल्यानूच आहा। सो आनी आमचे सायडीक 2 ते सायल्याचे झाड आसा। सो ऑलमोस्ट म्हाजी मिसीस आनी म्हाजो चेडो न्हिदलेलो। सो रिसंट तेन्नाच पडलें झाड आनी सो म्हाजे घराचे पत्रे डॅमेज जाले सगळे। घरार तुमचे अशें घरार अशें कितें ना, पूण ऑलमोस्ट ते घरारूच आहा। सो आनी आतां फायर ब्रिगेड येवन म्हाजे ऑलमोस्ट तेंच्यांनी हाफ एन रोड बी ते क्लियर करून दिला। सो तेंच्यांनी नाला आतां सो सेकंड शिफ्ट वाले ते आतां येवन करतले। आमचेच ते झाड रात्री आम्ही न्हिदलेले तेन्ना रात्री पडले झाड, सायडीक पडले। बरें जालें आमच्या पडाना। घराक कितकें नुकसान जालें? घराचे पत्रे गेला। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आणि अरुण नाईक।